예수 여도여 바바보이 소동여 바도감제 가루여 성사성노 모두여 सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसयो. जेसू तुमकां कृपा दिवं. भाव भयणीनो, आयज हे मिसाचे भेटेन भाग घेता आसतना सगळीं आमची इंतेसांवां आमी देवा मुखार दवरुया. आमचेच पासत आमच्या कुटुंबा पासत आमच्या गोंयच्या राज्या पासत आमच्या गोंयांत जें कितें वायट चल्ललें आसा तें बंद जावचें पासत, जें बेकायदेशीर चलता तें कायद्यान येवचें पासत. आनी खेरीत भाशेन आयची ही रोमारीची भेट भेटयता आमची चिखलेची आनी सान जासिंत आयलंडाची भाव भयणां. आमचे पासत तुमी मागात आमच्या फिरगोजा पासत आमी सगळीं देवाच्या मोगाची आनी सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन बरे खबरेचे परगोटणार जावंक आमच्या सगळ्यां पासत तुमी मागूंक तुमकां उलो मारता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आयचो विशय बागिवून झुजे भाशेन भियेन आसतना देवाच्यो येवजण्यो मानून घेवया. बागिवून झुजेन मारयेच्या पोतीन देवाची येवजण गुणगुणून नासतना अवघडायांनी पर्यान आपणायली. देवाची येवजण सोंपून आनी संवसाराच्या बरेपणा पासत म्हूण वळखून भावार्थान आनी काळजीदारपणान ताणें आपलो सहकार दिलो. देवाची येवजण आमी पाळटना देव आमकां सांडिना, बोगोर आपले आसणे आनी आदार बासायता. आमच्या जिवितांत देवाची येवजण फुडें वतना आव्हानांनी देवाचेर पातयेवन आमचें पावल फुडें मारूंक बागिवून झुजेन आमकां देख जाता. हे मिसाचे सोमरोमणेंत वांटो घेतना बागिवून झुजे भाशेन आमी काळजीदार जावंक बापाचो आदार आनी बोल आमकां मागुया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी भाग घेतना हे मिसाचे सुरवातेकूच सगळे तरेची आमची भिरांत जी आसा, ज्या कारणा पासत आमी भियेता ती कारणां ह्या आल्ताराचेर आयज हाडुया, देवाच्या हातान ती घालुया. आनी जायते पावटी हे भिरांतीक आमी घोट वेंग मारून रावल्या. जायते पावटी दुसऱ्यांक भिवपाचें कारण आमी जाल्या. देवाचे काकलुतीक सगळीं उलो मारुया. हांव पातकी सोदविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागिवून सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता
उठुया. कोनवाळ्या बापा, पातकान आमकां गुलामपणान दामून दवरल्यांत देखून तुज्या एकल्याच पुताच्या नव्या जल्माक आमी ओतरेकून रावता. ह्या जल्मा उदेशी आमकां सुटका दी म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासनाक. आमेन. सेरेमियास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळय, हांव दाविदाक एक प्रमाणीक फांटो उठपण करतलो. ते दीस लागीं पावल्यात. तो एक खरो राजा कसो राजवट चलयतलो आनी बुदवंत कसो वावुरतलो आनी आपल्या देशांत प्रमाणीकपण आनी भक्तीपण सांबाळटलो. ताच्या दिसांनी जुदाचें थारोन जातलें आनी इस्रायल विस्वासान जियेतलो आनी ह्या नांवान ताका उलो मारतली. सर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण. पळयात, लोक आनी केन्नाच म्हणचो ना, जे सर्वेस्परान इस्रायलाच्या पुता धुवांक इजिप्तांतली भायर काडली तोच जिवो देव. पूण अशें म्हणटलो, जे सर्वेस्परान इस्रायलाच्या गोरान्यांचे सुस्तीक जूंय ताणें तिका शिंपडायलोली ते उत्तर गांवांतली आनी सगल्या देशांतली आपल्या खाशा देशांत परतून पावयली तोच जिवो देव. अशें घडोवन येतले ते दीस लागीं पावल्यात. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावन दी. सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. सगळीं म्हणुया, सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती शांती वस्तली. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीट कोचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बलांक नीत करून दितलो. जबाब, सोडवंदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. उलो मारतल्या गोरिबांक, आदार नाशिल्ल्या दुबल्यांक तो पावतलो. दळदिल्यांची आनी दुर्बलांची तो दया करतलो. गोरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब, सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव थोर जावं. तो एकलोच करता विस्मिता. ताचें वैभवी नांव सदांकाल व्हड जावं. ताचे मोहिमेन बरोवन सकलो संवसार. जबाब, सोडवंदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. इस्रायल गोराण्यांचो फुडारी तूं. सिनाय दोंगरार मोइजेसाक तुवें समूट दिली. तुजो हात विस्तारून आमची सोडवण करूंक ये. Survispo तुमचे सोवे आसूं.
तुमचे सवे आसूं Mateva pormone Gesù Cristace shu portoma. moima tuka soumia जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताची आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें पूण ती एकठांय जिवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबीस जाल्लेली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें कित्याक तो दोनबोंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिलोलें आसतना ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान सांगलें, जुजे दाविदाच्या पुता मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवू नाका कित्याक तिच्या कुसव्यान गोरब आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय कित्याक तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परा प्रभाद्या वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवात चोरी गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मोदे देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाडून येवचे खातीर हें सगलें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाता घेतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ बोर्तो महाने वाकणी तुका क्रिस्ता जुजे दाविदाच्या पुता भिवू नाका, मारयेक तुजी पोतीन करून घेवंक कित्याक तिच्या कुसव्यान जो गर्भ सांबाळला तो देवाच्या पवित्र आत्म्याचे पदवेन. बाबडीनो, आयज ह्या उतरांचेर आनी ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता आसतना जुसे भाशेन भियेनासतना आमी फुडें सरुया. आयच्या ह्या नियाळाक पयले सुवातेर इन्स्ट्रक्शन मेळ्ळलें आसा जुजेक, जुजे भियेनाका, इन्स्ट्रक्शन. मागीर एक्शन आसा, कित्याक भियेनाका, मारयेक तुजी पोतीन करूंक, हें एक्शन करूंक भियेनाका. आनी हें एक्शन घेवपाक तेजें रिजन कितें, कारण कितें, कित्याक हो गर्भ पवित्र आत्म्याचे पदवेन संभवला. आतां आमचेर आयज आमी नियाळ करुया. भियेनासतना भाव भयणीनो, भियेनाका, भिवू नाका. हें उतर पवित्र पुस्तकान आमकां सगल्याक मेळटा, सुरवात ते आखेरेक पासून परतून परतून ही उतरां येता. पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां भिवू नाका. आयज घडये हें उतर भिवू नाका पवित्र पुस्तकांतलें काडून ताचो घडये थोड्यांनी जोक केल्लो आसा. भिवपाची गरज ना, जोक जाल्लो आसा आयज, भिवपाची गरज ना म्हणलोली. पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां बरीं उतरां, आयज तेजो आमी जोक करचो न्हू, पूण खरेपणी आमच्या जण एकल्याच्या जिविताक आमी समजून घेवया. जाल्यार भिरांत म्हणटा थंयसर दोन तरेचे मनीस आसात, वो दोन तरेचे रोल आसात, रोल्स टू बी प्लेड. एक भिवोवपी आनी दुसरो भिवपी. तूं खंयचे कॅटेगरीन पडटा? तूं भिवोवपी काय तूं भिवपी? जाल्यार भिवोवपी जो आसा तो भिवयता, कारण आहा ताचे लागीं. कित्याक जरी तर भिवोवपी भिवयना जाल्यार कोणूय उठटा. कोण एक्टिविस्ट जावन उठटा, कोण ऑपोजिशन जावन उठटा, कोण घराब्यान उठटा, कोण कॉलेजीन उठटा, खंय खंय उठटात आनी लागतात उलोवपाक, निशेध मारपाक लागतात भिवयना जाल्यार. आनी हो भिवयता तो कित्याक भिवयता, ते कित्याक उठचे न्हू. हे जरी तर उठले, भिवकुरे आसा ते जरी तर उठले जाल्यार म्हज्या हातांतली पदवी ना जातली, म्हजी पदवी वयतली.
वो जे बेकायदेशीर प्रकल्प हांवें हाडल्या प्रोजेक्ट आयज आमच्या गोंयांत वयता थंयसर दोंगर कातरून कातरून जी बिल्डिंगां वयर सोदतात वेगवेगळे प्रोजेक्ट आख्ख्या गोंयभर जे येयल्ले आहा ते पाड पडटले बंद पडटले आनी जी आख्खी रियल एस्टेट आसा वो बिल्डर्स लॉबी तांकां लुकसाण जातलें ह्या पासत भिवोवपी भिवयता म्हाका लुकसाण जावपाक नाका म्हजी पदवी हातांतली वचपाक नाका आनी ह्या पासत हांव भिवयतां पूण भिवयता म्हूण कळपाक नाका तुका देखून हांव म्हणटा तुका भिवपाची गरज ना भियेनाका पूण ज्यो वस्तू करता एक्शन त्यो भिवपाच्यो कित्याक त्यो तूं उलयता तुजेर FIR कोत्ता तूं उलयता तुका डिटेन कोत्ता तूं सुबेज उलयता तुका म्हज्या पुलीस स्टेशनार व्हरोन बेस्तोच बसोवन दवरता आनी बेस्तोच क्वेश्चन कोत्ता ताळमूळ कांयच ना कारण कांयच ना कायदो कांयच ना एक्शन भाव भयणीनो दुसरे वाटेन आसा भिवपी कोण भिवपी दुबाविरेत सगल्याहून चड भिवपी जो भिवयता तो आनी जो कोण भिवयता तो आपूण सगल्याहून चड भियेल्लो आसा देखून दुसऱ्यांक भिवयता कित्याक ताका खबर आसा भिरांत आसत जाल्यार कांयच जावचें ना मागीर भिवपाची खरेंच गरज ना जाल्यार आयच्या संदर्भान आमचेरूच आमी नदर मारून पडयली जाल्यार आमच्या गोंयांत नदर मारून पडयली जाल्यार जे कोण आमची सुरक्षा करपाक आसात जांकां पदवी दिल्ली आसा आमची सुरक्षा करूंक टर्म दिवपाक जाता आमी पुलीस डिपार्टमेंट सगल्याहून चड भियेल्लो आसा कित्याक लॉ एंड ऑर्डर हाल्लोली आसा आमच्या स्टेटान सगळें घडघडलेलें आसा आनी जे कायदो सांबाळपी आसा आमकां सुरक्षा दिवपी आसा ते बाबडे नोको कितें करचें कित्याक दे हॅव टू वर्क अकॉर्डिंग टू द ऑर्डर्स कित्याक दोत्ता रे म्हाका कित्याक FIR जाला सर म्हजेर ना वयर तावन ऑर्डर आयल्या म्हाका खबर ना भियेल्ले जे आमचे सुरक्षा करपी भियेल्ले आसा तेंचो जबाब आयज हो येता भिवकुऱ्यांचो जबाब तेच न्हू ते जरी तर भियेल्ले आसा सुरक्षा करपी वो आमकां भिरांतींतले पयस करपी जरी तर भियेल्ले आसा जाल्यार आमचें कोंत खंय उरलां परजेचें कोंत खंय उरलां परजाय भियेल्ली आसा कित्याक हांव जरी तर उलयलो म्हजी सर्वीस वयतली हांव जरी तर उलयलो जाल्यार म्हाका ट्रान्सफर पडटलो नॉर्थ गोवा टू सावथ गोवा वो ह्या कोणशाक जावन त्या कोणशाक हांव जरी तर उलयलो जाल्यार हांवें जें बांदलोलें आसा तें मोडूंक येतलें बुलडोजर येतलो थिंगा रोखडोच डिमॉलिशन ऑर्डर येतली रोखडीच ती मागीर कायद्याची जावं बेकायद्याची जावं पूण येतली भिरांत आयज उलोवपी आहात ते भियेल्ले आसा आयज विसल ब्लोवर जे आहात ते भियेल्ले आसा विसल ब्लोवर म्हणटा ते कितें सोत आहा तें एक्सपोज करून दाखयतात ते कित्याक जरी तर एक्सपोज केलें जाल्यार पयलो म्हाका व्हरतले आनी म्हाका प्रश्न करतले वरांचीं वरां बसयन दवरतले कित्याक जें कितें हांव सोत दाखयतां तें तांकां आयकपाक नाका कित्याक ते भिवकुरे ह्या सोताक फुडो करपाक तेंच्यान जायना म्हणटच विसल ब्लोवर भियेल्लो आसा आयज घोराब्यांतलो वडील जो आहा तो भियेल्लो आसा जोडपी आहा तो भियेल्लो आसा कित्याक जोडटा ते म्हज्या भुरग्यांक पसूंक बायलेक पसूंक घोराबो सांबाळूंक पावना म्हारगाय आहा ती वाडत आहा पूण पागार आहा तो वाडना थंयच आहा पागार भियेल्लो आहा जोडपी आहा तो कितें जोडटलो खंय पावतलो हिंगा जोडल्यार पावना मागीर वच पोर्चुगीज पासपोर्ट करून पावंड्स जोडपाक ते मागीर मोडपाक सोंपें हिंगा म्हणटो जोडपी आहा तो आयज भियेल्लो आसा भिवकुरो जाल्लो आसा आयज गोंयकार भियेल्लो आसा आयज गोंयकार उलयना आयज गोंयकार शांत थोडे जाण उलयतात तांकां आमी ताळयो मारतात फादर तूं बरो उलयता एक्टिविस्ट तूं बरो उलयता कम ऑन फकत युट्यूबाचेर फेसबुकाचेर आयज बरेशे कमेंट्स येता भियेनाका भिवपाची गरज ना आमी तुजे बरोबर आसा फाटल्यान वडोन पळयल्यार भिवकुरे कोण ना भिवकुरे आमी भिवकुरे ना फाटल्यान आयज जायतें बेकायदेशीर जाता आनी हें बेकायदेशीर जाता थंयसर चोर आहा तांकां सांपडायतात आनी आयज चोरांकूय भिरांत पडलेली आसा पूण आयचो चोर जो आहा तो भियेल्लो आहा तो दुसऱ्या कारणाक चोरपाक न्हू कित्याक चोरांक आयज प्रोटेक्शन आसा एक्टिविस्टांक जेल आसा म्हणटो चोर भियेना पूण थोड्या चोरांक मागीर ना करचे पडटात एनकावंटर जातात तेन्ना चोर भियेता आनी भियेल्लो चोर कितें करता दुसऱ्या चोरांक सांपडावन दिता
आनी देखून जो मुखेल चोर आहा ताका आनीक भिरांत दिसता. आनी तेन्ना घडये चोरूच विचारता, तुमी चोराच्या उतरांचेर पात येवन मुखार येयल्यात, चोरांच्या उतरांचेर येवन तुमी हे प्रश्न करतात. चोरूच विचारता. मागीर त्या चोराक सांबाळपाक दुसरे चोर उठतात आनी म्हणटात, हो चोर तसलो चोर न्हू, हो चोर चोर न्हू, तो चोर बरो, वॉशिंग मशिनान गायलो धुयलो. आयज वॉशिंग मशिनान वचपी आहा तांणी भिवपाची गरज आहा, कित्याक ही वॉशिंग मशिनां मोडपाचीं आसात आतां सगलीं. कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता ही वॉशिंग मशिनां मोडपाचो वेळ आयलो, ते दीस आतां येतले. येयनासतना रावचें ना. पवित्र पुस्तक बेश्टेंच टायम पासाक कितेंच सांगना भाव भयणीनो. जाल्यार ते दीस जरी तर येतात जाल्यार आमी नदर मारपाची गरज आसा. असल्यो आनीक जायत्यो वस्तू आमच्या नियाळाक म्हज्यान तुमचे मुखार भाव भयणीनो हाडूंक जाता, पूण तुमी धाकटीशीं भुरगीं न्हू. जें कितें आमचे भोंवतणी घडटा, आमच्या भारत देशान घडटा, आमच्या गोंयान घडटा, आमच्या गांवांनी आनी आमच्या पंचायतींनी घडटा आनी आमच्या घोराब्यांनी घडटा, तें आमकां सगल्यांक दिश्टी पडटा. आनी देखूनच भिवपाची गरज आसा आमी. कित्याक परिस्थिती बिगडत आसा आनी आमी ताचे विशीं कांयच करिना. जुजे भाशेन जरी तर आमी आयज भियेनासतना मुखार सरतल्या जाल्यार जुजेन कितें केलें? जुजे बरो मनीस आसलो, प्रमाणीक मनीस. तेणें केन्नाच कोणाचें वायट करूंक ना. इतलो बरो आसलो की जरूय मारिया जिचे लागीं तो लग्न जावचो आसलो, आजून पासून तांचो एकवट जावंक ना, तरूय ती आतां एका भुरग्याक संभोवून घेवन आसा. हें जाणा आसतनाय तिका वायट करूंक नाका. प्रमाणीक मनीस. तिका उबोवंक नाका, तिका लोजेक घालूंक नाका. येवजण, सादी मनशाची येवजण, दुसऱ्यांक वायट करूंक नाका. हो बरो मनीस. आनी तरूय आसतना देव ताका आपलो दूत धाडून म्हणटा, भियेनाका. हो भियेल्लो मनीस न्हू, पूण तरी आसतना भियेनाका हें उतर ताका. आनी जशें हांवें सुरवातेक म्हणलां, भियेनाका म्हणटा तें जरी तर हें इन्स्ट्रक्शन दाविदाच्या पुता जुसे भियेनाका, जाल्यार कितें करपाक भियेनाका? एक्शन घेवपाक. मारयेक तुजी पोतीन करूंक भियेनाका. जुजे भाशेन जरी तर आमी जातलीं जाल्यार जण एकल्याक आमकां असलें इन्स्ट्रक्शन आसा, आयकता आमी? समजता तें आमकां? की आमी फकत बेश्टेच आयज यूट्यूब, फेसबूक, सोशल मिडिया काबार. गोदी मिडिया, आयज आमचे मुखार गोदी मिडिया जायते उठलेले आसात. ते फकत तितलेंच कवरेज करतात. जूंय वॉशिंग मशिनान घालून थोड्यांक धुवपाक जाय आनी जे जूंय आवाज जाल्लो आसा तो आवाज बंद करपाक जाय. असले आवाज आनी डिस्ट्रॅक्ट करपाक लोकांक. सेन्सेशनल न्यूज दी मदेंच. आनी मदें असलें सेन्सेशन करपी जे भियेल्ले आसा ते येवन सेन्सेशन करतात. आमच्या गोंयांत जालां, आमच्या दोळ्या मुखार जालां, आमच्या गोंयच्या सायबा विशीं जालां, तें आमकां दिसती पडलां. भियेल्ले आसात, भिवकुरे. जाल्यार जेन्ना जुजेक ही उतरां सांगलीं, मारयेक तुजी पोतीन करूंक भियेनाका, टेक दीस एक्शन फियरलेसली. आनी ताचें कारणूय दिलें. कित्याक हें मनशाचें काम न्हू, हें देवाचें काम. देवाचें काम भाव भयणीनो आमकां आयच्या पयल्या वाचपान जेरेमिया प्रवादी सांगून दिता. देवाचें उतर एक भासावणी करता. राजा येतलो आनी हो राजा राजवटी चलयतलो. आनी हो राजा कशे भाशेन चलयतलो? तो बुद्धिवंत, ताका बुद्ध आसा. देखून तो जाणवायेन चलयतलो आनी सगल्यांक सुरक्षीत सांबाळटलो. आयज घडये सुरक्षा, सेक्युरिटी आमकां सगळ्याहून एक चड व्हडलो मुद्दो जाल्लो आसा गोंयकारांक. सेक्युरिटी ना आमकां. जाल्यार हें पळय आसा, पयलें वाचप जेरेमिया प्रवाद्यान बासायलोलें आसा, सुरक्षा आमकां सुरक्षीत सांबाळटलो. आनी सुरक्षीत सांबाळटलो जाल्यार ती जाणवाय पयलीं घेवपाक जाय. आमकां जायते फावटी सगळीं सोंपेपणां जाय, आमकां सुरक्षा जाय. वी वॉन्ट समबडी एल्स टू फायट फॉर अस. तो मागीर पाद्री जावं, एक्टिविस्ट जावं, यू फायट फॉर अस. आमकां जाय आमचे पासत कोण झुजलेलो आनी आमकां ही सेक्युरिटी दिल्ली. पूण हो पयलो भाग जो आसा, जाणवाय आहा ती कोणाक घेवपाक नाका. कित्याक ती जाणवाय घेवपाक स्टडी करची पडटा. ती स्टडी न्हू, हांव स्टडी करतलो म्हणटा ती न्हू, आनी मागीर केन्ना स्टडी करूंकूच ना आनी ते स्टडीचो रिपोर्ट आजून भायर सरूंक ना, ती स्टडी न्हू. पूण ही जाणवाय जरी तर घेतलो जाल्यार आयज दोळे उगडपाची गरज आसा.
आतां ओल्ड गोवा रोखडे पावता. पयलीं मातसो वेळ जातालो, बॉटल नॅक लागतालो रिबांदार. आतां बरो फ्लायओवर जाला, डिवलपमेंट, देवाक आर्गां, सरकाराक आर्गां न्हू. आतां परतून वयता आसतना रिबांदार त्या फ्लायओवराचेर पावल्या उपरांत थांबात, मातशे फोटो बिटो काडात. आनी ते दुसरे वाटेन मांदोवीच्या रिवराचो जो रिवलेट येता रिबांदारचो, थिंगा जे मँग्रुव्स मरपाक लागल्यात तांकां पळयात, खुशाल जायात वो सॅड जायात. मँग्रुव्स म्हणल्यार जाणा न्हू, मँग्रुव्स मरपाक लागलेले आसा. तो फ्लायओवर बांदून काडला. डिवलपमेंट, वेर इज सस्टेनेबल डिवलपमेंट? डिवलपमेंट फकत रस्त्याचो, मँग्रुव्साचो डिवलपमेंट ना. डिवलपमेंट फकत आमच्या मोटरांचो, त्या रिवराचो डिवलपमेंट ना. डिवलपमेंट फकत ट्युरिस्टांचो, जांकां येवपाक जाय हिंगा सोंपेपणां मेळपाक जाय, थिंगा ते न्हंयचेर देगेर रावतल्या लोकांचो डिवलपमेंट ना. हें म्हणपाक भिरांत अशी. फादर तूं भियेना? ना भियेना. कित्याक जुजे भाशेन भियेना आसतना सांग म्हण सांगलां, हांव सांगता. तुमकां आयकपाक भिरांत दिसता? आयकपाक भिरांत दिसना जाल्यार जाणवाय घे. कित्याक जाणवाय घेतल्या बगर सुरक्षा मेळची ना. यू आर नॉट सेक्युअर्ड अंटील यू आर वायज. इफ यू डोंट टेक दीस विजडम यू आर नॉट सेक्युअर्ड. हें आयज गोंयकारांनी सांबाळपाची आनी समजुपाची गरज आसा. हें आयज आमचें प्रशासन जें आसा, आयज आमचो सरकार आसा, चीफ मिनिस्टर आसा आनी दुसरे मंत्री मंडळ आसा, तेणी समजपाची गरज आसा. ते दीस लागीं येतात जेन्ना तुमच्या हातांतली पदवी तुमच्या पिशेपणाक लागून पयस वेतली. जेन्ना तुमच्या हातांतलें प्रॉफीट तुमच्या ह्या पिशेपणाक लागून पयस वेतली. तुमी लुकसाणान पडटले. गोंयचो साहेब पडयता अशें आमी म्हणटा. थोडे प्रश्न करतात, ए थिंगा तो इलिगल बंगलो आहा तो दिसती पडना काय? ए थिंगा तो इलिगल बंगलो आमचो गोंयचो साहेब केन्ना उडयतलो काय? ना भावा भयणीनो, गोंयच्या साहेबाचें काम न्हू तो इलिगल बंगलो सकयल उडोवपाचें. गोंयच्या साहेबाचें काम तुका हें विजडम दिवपाचें, तुका ही सुरक्षा दिवपाची. तूं घेवपाक तयार आहा काय ना तें तुजेर दल्ललें आसा. आनी कोण घेना, जी कोण भिवकुरी आसा ती आजून पासून ही सुरक्षा घेना आनी हें विजडमूय घेयना. आतां तूं डिसायड कर, तूं कोण तो. आर यू वायज? आर यू रेडी? भाव भयणीनो, हें सगलें जावपाक एक्शन गरजेचें. आनी एक्शन म्हणटा तें जुजेन कशे भाशेन केलें ते भाशेन आतां आमी करया. हें सगलें जें आतां जुजेक सांगलोलें आंज बडव्यान, तें न्हिदेन सांगलोलें, सपनान सांगलोलें. मुखार पर्सनली येवन परशीं सांगूंक ना, सपनान सांगलोलें. आनी हें सपनान जें कितें सांगलोलें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता हेच्या शुभ वर्तमानान. हें सगलें आयकल्या उपरांत जुजे न्हिदेंतलो उठलो. जुजे न्हिदेंतलो उठलो. आनी ज्या मेरेन जुजे न्हिदेंतलो उठचो ना त्या मेरेन हें इन्स्ट्रक्शन जें दिलां आंज बडव्यान, हो हुकूम जो दिला आंज बडव्यान, तो जिवितान घालूंक जावचो नासलो. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे जुजेन केलें. आनी हुकूम कितें आसलो? उगडास आहा? हुकूम सादो आसलो. मारयेक तुजी पोतीन करूंक भियेनाका म्हणटच तेणें केलें. आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाता घेतली. जुजेन केलें. न्हिदलो, सपन पडयलें, सपनान विजडम घेतलें, उठलो आनी एक्शन घेतलें. हें एक्शन जरी तर करतलें जाल्यार भाव भयणीनो, न्हिदोन आहा तांकां सांगून फायदो ना. तुमी न्हिदलोलीं आहा जाल्यार तुमकां सांगून फायदोच ना. आमचो सरकार आयज न्हिदलोलो आसा आनी सगल्यांक न्हिदायता, त्या सरकाराक सांगून फायदो ना. आमचे ब्युरोक्रेट्स जे आयज वेगवेगळ्या ऑफिसांनी सायनी मारतात पयशे घेवन, ते जरी तर आयकूंक तयार ना आनी उठूंक तयार ना, तांकां सांगून फायदो ना. आमचो पुलीस डिपार्टमेंट जो आसा त्यो केसी घालता आनी म्हणटा ना वयर तावन ऑर्डर आयल्या, पुलीस रिफॉर्म्स करपाक तयार ना, जाल्यार ह्या पुलिसांक सांगून फायदो ना. उठ न्हिदेंतलो. न्हिदेंतलो ज्या मेरेन तूं उठचो ना हो हुकूम पाळूंक जावचो ना. आनी ज्या मेरेन तूं हो हुकूम पाळचो ना सोडवणदार तुका मेळचो ना. सोडवणदाराची वाट भाव भयणीनो आमी तयार करीत आयल्या. आनी ही सोडवणदाराची वाट तयार करता आसतना देवाच्यो येवजण्यो बागयोन जुजे भाशेन भियेनासतना देवाच्यो येवजण्यो मानून घेवया.
देवाची येवजण तुका मेळ्ळ्या काय तुज्यो येवजण्यो अजून पासून मुखार आसात जस्टिफाईंग युअर ओन अँड सायडलायनींग गॉड्स वील देवाच्यो येवजण्यो कुशीन घालपाक आमचे सगळ्या लागीं निबा आसात आनी रिजन्स आसा अशें करीत जाल्यार म्हज्या भुरग्यांचो फुडार कितें जातलो अशें करीत जाल्यार म्हजो जॉब कितें जातलो गूड रिजन्स गूड एक्सक्युजीस आमचे लागीं आहात आनी तेन्ना देवाच्यो येवजण्यो आसूं आनी केन्ना पळोवया आनी मागीर जेन्ना आमचेर येता फाटल्यान तेन्ना मागीर गोंयच्या सायबा सांबाळ गोंय गोंयच्या सायबा सांबाळ म्हजी फामील गोंयच्या सायबा सांबाळ तुजे परजेक फटोवची न्हू गोंयचो साहेब फटोवचो ना तर आयज उठया उठ न्हिदेंतलो उठ गोंयकारा न्हिदेंतलो उठ नाजाल्यार फकत सेरमांव सांगोकूच आनी सेरमांव बरो सांगला म्हूण म्हणपाक थिंगाच उत्तरले आमी गो बियॉन्ड दॅट उठ आनी उठला जाल्यार उठोन पयली वस्त आमी करपाक जाय देवाक भेटपाक सकाळीं उठोन मिसाची भेट भेटयता तेन्ना बरें दिसता ती घोटाय मेळटा टू गो फॉवर्ड आयज हे भेटेचेर ह्या आल्ताराचेर तोच जेजू येता उठ आनी उठल्या उपरांत ह्या जेजूक भेट ह्या आल्ताराचेर तुजी भिरांता ती ताच्या हातान घाल तुका जें कितें जाय सुरक्षा जाय माग तेजे लागीं तो तुका विजडम दिवपाक सोदता उक्ती कर मोत तुजी आनी घे तें विजडम ह्या आल्ताराचेर आनी ह्या पवित्र पुस्तकान देवाच्या उतराचेर येता तें आनी तितून भितर जी डिस्ट्रॅक्शन्स येतात आनी भिरांती येतात त्यो घे आनी बागेवन जुजे भाशेन भियेनासतना देवाच्यो येवजण्यो मानून घे सगळीं उबी रावया ह्याच आमच्या देवा मुखार भियेनासतना आमची मागणी मुखार घालुया आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी बागीवोन झुजे पोरी देवाचेर आपलो तीर विस्वास दिवन आपल्या मुनेरापणांत येतल्या आघोड्यांक फुडो करूंक बापा लागीं मागुया आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी बागीवोन झुजे पोरी आपलें बरेपण न्हय पूण दुसऱ्याचें बरेपण उंचल्या पांवड्यार दवरूंक बापा लागीं मागुया आमी क्रिस्ती भावा भयण्यांनी बागीवोन झुजे पोरी आमच्या उतरांनी आनी कोण्यांनी देवाची मोहिमा पोरजोळूंक आनी ताच्या नांवांक मान हाडूंक बापा लागीं मागुया जिवितान आव्हानां आनी आघोड्यो अणभवतल्यांनी बागीवोन झुजेच्या जिविताचेर नदर मारून भावार्थान आनी बोरवंशान जियोंक बापा लागीं मागुया इल्लोसो वेळ ओगीच राव आनी तुजी खासगी मागणी तुजे पासत तुज्या कुटुंबा पासत तुज्या राज्या पासत तुज्या देशा पासत गोंयच्या सायबा सान फ्रांसीस शावेराचे मोजतीन देवा मुखार दवर सर्गीच्या बापा आतांच तुजे मुखार आमी दवरल्या ती मागणी आमच्यो येवजण्यो तूं मानून घे आनी ह्यो आमच्यो येवजण्यो तुजे येवजणीन सदांच भियेनासतना आमी पुऱ्यो करूंक आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन.
योंदोरी आमादिता जेजू बोरी आमादिता जेजू बोरी तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलें तो दाखांचो सोरो तुका भेटयता दाखवालीन दिल्यान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो ससनाच्या ससनान देवाचो म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात हे तुमच्या गणितले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाटके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव देवा आमच्या भोव पवित्र बापा तुका भेटयता हांव ते बोलये वरवीं आमीच तुका मानो मरणादीक सैम घेवन आमच्या मरणादीकपणाचेर तुज्या पुतान जैत वेलें तर ताच्या सासनीक जिवितान आमकां वांटो दी हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळयेन सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी परगटलें उतरां वर्त्या मोगान आंकवार मायेन ताका सांबाळलो जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली आपल्या जल्माचे परबेक संतोषान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली ताका मेळूं आमी सगलीं गितां गावून वाखाणणेची देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नामे येता ताका सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसुंकवेचे यादी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पुंची तेच पोरींचे वण जातोच ताणें हे काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले हे पियेयात ही म्हज्या रोगताची ही काल्स
नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस्त मनशां पासोत तें वारोतले हे मोशा उगडासा कोरात. भावार्थाचो गुट परगोठुया तुझे मरण आमी समोरंका तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगोटा तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेका. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे प्रेतमीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस्क आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिपनेर आमच्या गवळी बापा, सीमा आमच्या आदारी मिस्माक तांकां प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची येवेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिचो पुती भाग्योन सुजे भाग्योन धर्म दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपुद्वेदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. भाग्योन जुजे भाशेन भियेन आसतना देवाच्यो येवजण्यो फुडें व्हरूंक मुखार सर. हें करूंक आमकां सोडवणदाराची जाणवाय आनी सोडवणदाराची सुरक्षा फावो कर म्हूण मागुया. सगलीं ल्हान भुरग्यां भाशेन जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ भावा भयणीनो, काथोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. काथलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. जेजू मोगाळा तू काळ सांत माशा आयलाय कुरपेन तू म्हाका भरताय नवसोडनी म्हाका तू दिताय दिसा दिसपट्ट्या कोश्टा त्रासांक फुडो करूंक तूंच म्हाका आदार आनी सहकार दिताय. ह्या सगळ्या बरेपणा खातीर ह्या वेळार रोगेपणान जेजूक आमी आर्गां दिवया. सगळे आमी उबे रावया.
मोगाळ बापा, तुज्या घरान एकठांय जावन आनी तुज्या पवित्र जेवणान वांटो घेवन तुजी कोनवाडाय आमी चाकूंक पावल्या. आमचे सोडवणेची दोबाचीक परब लागीं आसा. ती परब फावो ते भक्तीन समारंभूंक आमकां तयार कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं अशी बसुया. भयणी भावानो, आयज मिसाची भेट समोर उमल्या फादर बॉर्मेक्स पेरेरा ताका तशेंच चिकाली आनी साजासीन ह्या फिरकोसकारांक आमचे दिनवास. आमचे केरीत दिनवास ह्या सो बलिदानांत वांटो घेतल्या हेर आमच्या यादनीक भावांक तशेंच आमकां गायन करूंक आदार दितल्या आमच्या गायन पंडोलाकूय आमचे दिनवास. ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळी 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातले. कुमसाराचे पेंडॉल तुमचे दावे वाटेत आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते 2:12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. ह्या दिसांनी एक्सपोजिशनाच्या मिसाक वापरतल्या सेवा धर्माच्यो पुस्तिका कोणाकूय जाय जाल्यार आमच्या बाजिलिकाच्या लिटर्जी डेस्का फाटल्यान वा बाजिलिकाच्या कंट्रोल रुमांत थावन त्यो तुमी घेवंक जाता. हाचें मोल 20 रुपया. आयज सांजे 3:30 मिसार आमचो आदारी बिस्प मुखेल येजमान आसतलो. मोगाळ भयणी भावानो, सोत्राय दवरची. डिसेंबराचे 24 वेर, 25 वेर, 26 वेर आनी 27 वेर फकत व्हीलचेअर आनी बगी कावंटर बंद आसतलो, पूण उमाव आमचो चालूच आसतलो. डिसेंबराचे 27 वेर उमाव घेवंक वचपाची गेट सांजे 5 वरांचेर बंद जातली. डिसेंबराचे 24 वेर रातच्या 11:30 वरांचेर मागणें सुरू करून 12 वरांचेर नातालांचे दोबाचीक मीस आमी समारंभतल्या. आमचे आर्चबिस्प भोवश्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्रांव मिसाचे येजमान आसतले. तशेंच डिसेंबराचे 31 वेर 11:30 मागणें सुरू करून 12 वरांचेर 9व्या वर्सांचे दोबाचीक मीस आमी समारंभतल्या. मोगाळ भयणी भावानो, 3D projection mapping, sound and visual show dedicated to the exposition नातालांच्या मुद्यानीर मिसा उपरांत सुरू जातलो. डिसेंबराचे 25 वेर थावन जानेराचे 2 तारखेर पर्यंत हो शो सांजेचे 7 ते 10 मेरेन चालू आसतलो. हो शो दर अर्द्या वरा फाटल्यान आमकां पळोवंक मेळटलो. शेवटाच्या आशिर्वादाक सगलीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. निसर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. भियेनासतना बागेवन झुजे भाशेन देवाच्यो येवजण्यो फुडें व्हरूंक जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. बागेवन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर. बागेवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेंच लासताले. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचीच पासत तुजी विनंती मागता. तुज्यो खासगी गरजो ह्या वेळार बापाक तूं बार. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखाणटाव. आमेन.